नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. भारतान आयज फ्रांसा कडेन संरक्षण कबलात करून 26 राफेल समुद्री झुजारी विमानां विकती घेतल्यात. संरक्षण मंत्रालय आनी फ्रेंच सरकारी अधिकाऱ्यांच्या हाजेरेंत नवी दिल्लीत ही कबलात जाली. 26 राफेल समुद्री विमानांतली 22 एक सीटर आनी 4 2 सीटर आसतली. भारतीय नौदळाच्या गरजेप्रमाण ही डिझायन करून तयार करतले. राफेल मरीन विमानांक लागून नौदळाचे बळगे आनीक वाडटले आनी ही झुजारी विमानां INS विक्रमादित्य आनी INS विक्रांत ह्या विमानवाहक जहाजांनी वापरतले. राफेलांत प्रगत शस्त्र प्रणाली आनी क्षेपणास्त्रां आसतली. जम्मू काश्मीर विधानसभेत आयज पहलगामात 22 एप्रिलाक 26 पर्यटकांक मरण आयिल्ल्या आतंकवादी हल्ल्याचो निशेध करपा खातीर खर उतरांचो थाराव पास केलो. 3 वरां चर्चे उपरांत ह्या हल्ल्याचे घृणास्पद, अमानवीय आनी कायरपणाचो अशें वर्णन करपी थाराव सभाघरान एकमतान मांडलो अशें आकाशवाणीच्या जम्मू खबराकारान सांगलां. ह्या सभाघरान निरपराधी लोकांचो जीव वगडावपी घृणास्पद कृतीचो निशेध केला. अशी आतंकवादी कृत्यां काश्मीरियतेच्या आचारसंहिता, संविधानीक मुल्यां, एकचार आनी शांततायेच्या प्रावनेचेर थेट हल्लो करता अशें थारावांत म्हळां. तशेंच आतंकवादी हल्ल्या वेळार पर्यटकांक वाचोवपा खातीर सय्यद आदिल हुसैनान केल्ल्या पराक्रमी यत्नांची याद करून ताच्या सर्वोच्च बलिदानाक ह्या वेळार नमन केलें. फुडल्या पिळगे खातीर हे कार्य सदांच प्रेरणा दितलें अशें तांणी म्हळां. मुखेलमंत्री उमर अब्दुल्ला, उपमुखेलमंत्री सुरिंदर चौधरी, पीपल्स कॉन्फरन्साचे फुडारी सज्जाद गनी लोन, काँग्रेसीचे फुडारी गुलाम अहमद मीर, CPI फुडारी MY तारिगामी, PDPचे फुडारी वहीद उर रहमान पर्रा आनी हेरांनी हे चर्चेत वांटो घेतिल्लो. जम्मू काश्मीरात पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या संबंधी कांय काँग्रेस फुडाऱ्यांच्या विधानांचो भाजपान निशेध केला. नवी दिल्लीत मिडियाक संबोधीत करतना भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलें की कांय काँग्रेस फुडारी बळी पडिल्ल्या लोकांच्या दाव्याचेर प्रश्नचिन्ह उप्रासतात. काँग्रेसीचे वरिष्ठ फुडारी आनी शंकर अय्यर हांणी म्हळां की आमी अजूनय फाळणेच्या प्रभावा वांगडा जियेतात. अशी विधानां देशाच्या भावनाक दूख दिता आनी ती असंवेदनशील आसात अशें प्रसाद हांणी म्हळां. भारताचो एकचार घटमूट करपा खातीर अशा फुडाऱ्या आड कारवाय करची अशी मागणी काँग्रेसीच्या मुखेल्यांक केल्या. काश्मीरान आतंकवाद सुरू जाले उपरांत पयलेच खेपे पहलगाम हल्ल्या उपरांत आतंकवादाचेर बंड केला अशें जम्मू काश्मीराचे मुखेलमंत्री उमर अब्दुल्ला हांणी सांगलां. आयज जम्मू काश्मीर विधानसभेच्या खाशेल्या अधिवेशनात उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी पुराय वाठारांत आपशीच दुख्ख आनी निशेध जावन आतंकवाद सोंपोवपाची सुरवात जाल्ल्याची तोखणाय केली. लोक एकवटीत उबे रावतले तेन्नाच आतंकवाद सोंपतलो अशी आस्त अब्दुल्ला हांणी उक्तायल्या. जम्मू आनी काश्मीरात शाळा शिक्षण संचालनालयान जम्मू विभागाच्या उमाशेच्या वाठारा खातीर शाळेच्या वेळेत बदल करपाची घोशणा केल्या. आयज जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण उच्च माध्यमीक पावड्या मेरेन सगळ्यो सरकारी आनी मान्यताय मेळिल्ली खासगी शाळा आतां सकाळीं 8 ते दनपारां 2 मेरेन चलतल्यो. नवो वेळ 1 मे सावन लागू जातलो आनी सप्टेंबर मेरेन तो आसतलो. हालींच अमेरिकेंतल्यान भारतात हाडिल्ल्या मुंबय आतंकवादी हल्ल्याचो मास्टर माइंड तहवूर हुसैन राणाक आयज खाशेल्या राष्ट्रीय तपासणी एजन्सीच्या न्यायालयांत हाजीर केलो. आतां केंद्रीय एजन्सी कडल्यान चवकशी चालू दवरपा खातीर ताका आनीक 12 दीस पुलीस ताब्यात दवरपाची मागणी केल्या. दिल्ली पटियाला हाऊस कोर्टान हो आदेश राखून दवरला. ताणें 18 दिसांचो NIA रिमांड पुराय केला. नुस्तेमारी क्षेत्रांत देशाची निर्यात दुपेटीन करपा खातीर भारतान उत्पादनांत मोल जोडपाचेर आनी मुळावी बांदावळ घटमूट करपाचेर लक्ष केंद्रीत करपाची गरज आसा अशें मत केंद्रीय नुस्तेमारी आनी पशुपालन मंत्री राजीव रंजन सिंग हांणी उक्तायला. मंत्री सिंग आयज मुंबयत जाल्ले कोस्टल स्टेट्स मीट 2025 चे उक्तावण केल्या उपरांत उलयताले. ह्या वेळार संबोधीत करतना तांणी सांगलें की भारत सध्या संवसारीक पावड्यार नुस्तेमारी उत्पादनांत दुसरे सुवातेर आसा. 2023-24 वर्सा 184.02 लाख टन उत्पादन जावन भारताचो वट्ट संवसारीक उत्पादनांत 8% वांटो आसा.
IPL T20 क्रिकेटात आज सांजे जयपुरातल्या सवाई मानसिंग स्टेडियमात यजमान राजस्थान रॉयल्स आणि गुजरात टायटन्स हांचे मदीं सांजे 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली। 5 मॅचींनी जैत मेळूंक नाशिल्ल्यान रॉयल्स पंगड सध्या गुण तालिकेत 4 गुण घेवन 9व्या क्रमांकाचेर आसा, जाल्यार आदली चॅम्पियन गुजरात टायटन्स 12 गुण घेवन गुण तालिकेत दुसरो क्रमांक मेळोवन सेगीत तिसरे जैत मेळोवपाक आयज खेळटली। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार।